Like, subscribe, and get notified. त्यामुळे जो तो आपापल्याक जाय जाय तशें उलयता त्या वेळाचेर कारण आज आमची अलायन्स आसा त्यामुळे अलायन्स आसल्या कारणान तांच्यांनी एखाद्या हाच्या संदर्भात पब्लिकली उलोवप घे बरोबर न्ही कारण जो पार्टी तांचो पार्टीचो चीफ तो पार्टीच्या चिफान उलोवप घे कालूय हांव उलयतना फटकन म्हणलें की आमचे 40 आमी लढयतले अशें हांवें म्हज्या आतां भाशणान म्हणलें मागीर म्हज्या लक्षांत येलें काय आमी अलायन्स आमचे कडेन आसा त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी आनी MGP आज अलायन्स आसा त्यामुळे येणाऱ्या निवडणुकीक 27 आमी तशें वचप अशें आमच्या वयल्यांनी ठरयल्लें आसा त्या वेळाचेर प्रत्यक्ष पळोवया त्यामुळे तांच्यांनी ज्या भागा भितर आज भारतीय जनता पार्टीचो आमदार निवडून आयलो आसा त्या संदर्भात वक्तव्य करता आसतना थोडें मातशें सांबाळून करचें अशें म्हणलें म्हणून हांवें म्हणलें कितले कोण खंय लढयतलो कितें हें आमी त्या वेळार निवडणुकीच्या पयलीं इतल्या बेगीन तिचें उलोवप जायना हें त्या वेळाचेर ठरता पूण आज आमी अलायन्सान आशिल्ल्या कारणान सीट कोण खंय लढयतलो कितें लढयतलो हें तेन्ना ठरलें पूण आज ज्या भागा भितर आमचे आमदार मंत्री आसात थंयचो आतां पासूनच म्हजो क्लेम अशें म्हणप म्हळ्यार कितें जाता की त्या मंत्र्याच्या थोडेशे अडचणीत जावचे कारण आमी हातूंत अलायन्सान आसात त्यामुळे ते वक्तव्य मातशें सांबाळून आमी करचें आतां फाल्यां हांवें जर म्हणलें की मडकय मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टी हांवें म्हणलें न्ही काल हांवें एक विशय आमच्या जिल्हाध्यक्षांच्या निवडणुकीच्या नंतर हांव जेन्ना उलयतालो तेन्ना हांवें कार्यकर्त्यांक संबोधना एक फटकन म्हणूनय गेलो हांवें 40 लढयतले मागीर म्हज्या उदकान लक्षांत आयलें की हांवें 40 म्हणलें म्हण आमचे बरोबर अलायन्स आसा त्यामुळे अलायन्स आसतना आमी ती वक्तव्य मातशी टाळूंक जाय अशें